लक्ष दवरू दुसऱ्या गोंग जायना पुरे चल आता तू वाढ नका आता पुरे चल आता बस तू चल सो गाईज आम्ही आरत येऊच्या पहिले नाही काका गेले 2 गणपती कोण येतात म्हणजेच आमच्या काका गेल्याने सेपरेट आता घर बांधता सो थंय पुजतात सो ते गणपती 2 दाखयता तुमकां आणि ते गणपतीनं खूप वचूंक टायमूच नासलो आमकां आता फायनली आम्ही गणपती विसर्जन करता त्या दिसा वचपाक भायर सरली पळय गंधाली काकी मम्मी डोलू रितिका आणि देवांशी सो गणपती दाखयता तुमकां डायरेक्ट थंय वचून सो काय जो असा काका गेला गणपती आमच्या जो असा दुसऱ्या काका गेलो गणपती आणि डेकोरेशन पळय काय बरें आणि गणपतीचे दोतर सुद्धा बरे दिसता सामको बरो दिसता सो आम्ही 2 गणपती पोवन येयली 2 काका गेले आणि 2 गणपती आमचेच गणपती काका गेले गणपती आणि डेकोरेशन खरेंच बरें केला आणि आम्ही त्या सायडीन गेली आणि आमकां आरत चुकली सो आम्ही थंय आसतनाच काकागेर आरत जाली दिसता हांगसर कारण आमकां प्रसाद दिलो घरान सो आमकां कळ्ळें आरत चुकली आमकां मातशी लेट पावली आमी कारण आमी काकागेर गेलीच लेट सो आतां रोखडेच देवी पावयतले आनी मागीर गणपती भायर काडटले कारण गणपती आमचे विसर्जन करता आमचो भरपूर टायम जाता आनी पळोवया म्हाका कितले शूट करपाक गावता कारण भायर भरपूर काळोख जाला सो शूट करपाकूय तितले बरें मेळचें ना सो पळोवया देवी पावयले आणि भाजी भाकरी बीन खाल्ली आमी आणि आता गणपती विसर्जन करूंक वयतली आणि पळोवया सपोज पॉसिबल जाल्यार लास्ट मेरेन वयतली पावस बीन येत जाल्यार अर्द्याकूच येतले आणि जाता इतले शूट करपाचे ट्राय करतले एक माया काढ्या नाला एक लांबण ठेवा काढ्या म्हणता पडतो पुढे आता उखाडचा दीपक पवर साइड धरा धरा फाटल्या फाटल्या ओरिया मोरिया गणपती बाप्पा
गणपतीच्या मध्ये उजे वाटे गणपतीला आणि तुळशीला आम्ही तुळशींदोर चलो सांग बसव रे कोणत्या खोपीर माझे ते बोलले
फायनली आम्ही गणपती विसर्जन करून घरा येयली आणि टायमिंग जाला 12:30 जाल्ली आसा 12:30 जाली आमकां घरा येता म्हणसर भरपूरच लेट जालो आणि बरें जालें पावस ना आणि 5 दीस कशे गेले कळोकूच ना भरपूर बरें दिसलें भरपूर एन्जॉय केलें आमी आणि सो अशेंच गेले 5 दीस आणि आयज विसर्जनूय जालें गणपतीचें सो गायज चला तर आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करता आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो ब्लॉग आवडलो आसत जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करूंक विसरू नका परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडिओन त्या म्हणसर देव बरें करूं तुमचें बाय.